आमी बरी आहाय आनी चोय आयज कितें केलें तितलें शेअर करता तुमकोडे चोय ओके। चोय भयणी थिंग पावली आनी ती सगळें रांदपार डॅडी मामी थिंग कोत्तालीं रेडी पियाव काट कोत्ता मागीर थिंग न्हू म्युजीक आयलो म्हाका हें करूं मेळना करूं पडलें आनी मागीर जालें तेंगेलें सगळें दाखयता तुमकां कितें कितें रांदिल्लें तें आनी फीश फ्राय कोत्तालो बांगडे रिचात केल्ले तेमी तेंक दिवपाक दाखयता चोय येयलो आमगे सगलीं हाय आनी बाब मामी हाय तें मागीर आमकां जेवणा म्हणटा वेजिटेबल केलें तेणी आनी चोय तेंक चिकन केला रायस दुदी गाये मास भेंड्यां कोडी आनी हो पुलाव मागीर लास्ट आनी चोय खबरो घातालीं आमगेलीं दोगांय बसून आनी हांव हेटा थिंगा बरो गेलो म्हणजे आयचो दीस आनी अशें करून पॅकींग बी केलें बरें तेणी आनी मागीर थोडे सॅलड बिस्किट्यो आनी थोडो एपार गेलो हिंगसोन आतां वयतालीं सोमतीन दिवपा थिंगा न्हू तें बोगले सो मागीर गेल्यान वयता आसता मागीर शूट कोत्तो म्हणलें बरें ग्रिनरी अशी गाय बी म्युजीक गायलोलें मागीर तेमी तें म्हाका काट करूं पडलें कितें उलयताय तें वॉयस ओवर केलो सगलें मागीर वॉयस ओवर गायलो आनी बरें ग्रिनरी सायला हें बी आहाय तिन्या बरें दिसोता तिन्या माड आनी मागीर सगलें बरें आहा तेशी आनी चोय बी पावलीं आतां हें ओल्ड एज होम आयलें चोयता थिंग भितर शूट करूं मेळटा जाल्यार मागीर हांव शूट कोन्न घातलें तेंकां मातशें ओल्ड एज होमा विजीट करूं येयलें आनी थोडें जेवण केलां रांदिलां फाल भयणीगे बड्डे न्हू सो तेजे नांवान अशें मागीर आमी येयलें विजीट कोरया म्हूण ओके मुगे प्लॅन आहलोलो अशें करून करपाचें आतां मागीर समतें एक हें अशें मेळ्ळें म्हूण कोरया म्हणें या चोया म्हणें ती हांवें भितर गेलें जेवण होतें ओके Shannon बाय जेता येता हिंग मागीर तेंगे सगलें भितर दाखयतालें किचन तेंगेलें आनी दादल्यांलें बायलांगेलें अशें करून कपल अशें करून रावताय थिंगा ओल्ड एज होम आनी बरें तेंगे गार्डन भितर इनसायड बरें दिसतालें सो थिंगा हांवें फकत शूट केलें उलोयता मागीर हें करचें पडलें म्हाका तेका लागोन अशें करून ती जेयतालीं बरे भाशेन तेमी बीन आमकां वेलकम केलें बरें दिसोलें थिंगा आनी ती चोय उलयता आनी ती सिस्टर आमकां दाखयताली सगळें विजीट करता आनी बरें सारकें फ्रेंडली उलोवपा ओके बरें चल आमकां थिंगा आनी हें फाटल्यान तेंगेलें बरे भाशेन दाखयलें तेमी आमकां सगलें ओके चोय वयता आख्खें चोयताय आनी मागीर शेअर करता
आतां घरा पावली आनी न्हांवन बी रेडी सारकें आतां फ्रेश जालें आमी आनी शॅनॉन कोता हाल्यां रेडी स्कूला वचपा जाय न्हू सो तें रेडी कोता आनी कोता वचय शॅनॉन वचय आमी व्हिडिओ हिंगासो एंड कोता होप तुमकां व्हिडिओ लायक जाता म्हूण समजता आनी तुमकां ते ऑफनेजीक कितें दिवपा जाय जाल्यार सांगाय म्हाका नंबर घातोलें भयणीक आहा सो तेगे मागीर डिस्क्रिप्शनाक घातोलें नंबर तुमी कॉन्टेक्ट केले जाल्यार सिस्टरी सांगलें जाल्यार जेवण बी दिवपा जाता ओके सो हे आनी सांगाय मागीर म्हाका म्हणजे त्या नंबराचेर कॉन्टेक्ट केल्या पुरो सिस्टरी सो ती हें कोतली भयणी थिंगा म्हाका जन ओके सो बरो गेलो आयचो दीस बरें दिसोलें आनी मागीर फादराकूय मेळ्ळी थिंगा मागीर सगळें तें शूट करपा म्हाका जावन उलोवपाकूय येवलें न्हू सो डॅडीज होम म्हणून तें थिंगा मागीर हांव तुमकां सांगता नंबर घाता तेजेर कॉन्टेक्ट केले जाल्यार कोण नियर बाय आहाय तांकां जाय जेवण दिवपा ऑफनेजी विजीट करपा जाय वोसाय तांकां विजीट कोराय जाणटेल्यां तांकांय बरें दिसोता ओके मेटची माय नेक्स्ट व्लॉगान टिल देन बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग ओके बाय गुड नाईट गॉड ब्लेस यू